गोंय मुक्ती झूज आसूं वा गोंयची स्वतंत्र वळख दवरुपा खातीर जाल्लो जनमत कॉल आसूं, हे दोनूय गोंयच्या अस्तित्वाच्या चळवळ्यांनी क्रिस्तांवांचें व्हड योगदान आसा. मात सरकाराक क्रिस्तांव समाजाच्या योगदानाचो आनी फुडाऱ्यांचो विसर पडला म्हूण साश्टींतले क्रिस्ती धर्मगुरू आनी जागृत लोक उलोवपाक लागल्यात. सामाजीक आनी राजकीय मळार आपली ठोस भुमिका मांडपी फादर एर्मित रिबेलोन विशय काडलो. आतां गे जुनाच्या म्हयन्यान 18 तारखेर हो दीस मनयतात, गोवा रेव्होल्युशन डे. हो ताका म्हणटात क्रांती दिन. म्हजें एकूच म्हणणें आसा तें अशें, रेव्होल्युशन करपाक, गोंय लिबरेट करपाक क्रिस्तांवूय आसले बरोबर. क्रिस्तांवांचें नांव घालीच नात, दुसऱ्यांचेंच घालतात. ही इनजस्टीस कित्याक? म्हजें मागणें आसा, जसो लोयाचो पुतलो घातलो तसो जुलियांव मिनेझीस ह्या दोतोराचो कित्याक घालूंक ना? कित्याक प्लॅनिंग दोगांयनी केलां बरोबर आनी दोगूय बरोबर गोंय लिबरेट करपाक वावुरल्यात, जाल्यार एकल्याक मान दिला, दुसऱ्याक सोडला, हें सारकें ना. There is injustice done to the Christian contribution for the revolution and for the liberation of Goa. I ask all those concerned to recognize and give due place to the Christian role in the matter of liberation and revolution. Doctor Juliao मिनेझेसान doctor Ram Manohar लोहियाक गोंयांत हाडिल्लो. तांचे एका म्हत्वाच्या बसके उपरांत लोहिया हांणी गोंय मुक्ती झुजांत वांटो घेतलो. मात डॉक्टर जुलियांव मिनेझेसाचें खंयच नांव सुद्दां आतां येना. मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंताक मेळून डॉक्टर जुलियांव मिनेझेसाचे असोळणेच्या ताच्या घराची राखण जावची आनी एक सरकारी कार्यावळ हे सुवातेर जावची हे खातीर मागणी करतले म्हूण ऑस्कर मार्टिनान सांगलें. डॉक्टर जुलिया मिनेझीस आनी राम मनोहर लोहिया मेडिसीन शिकताले हॅम्बर्ग युनिवर्सिटी ऑफ बर्लिन आनी थिंगा तेंगे फ्रेंडशीप जावन राम मनोहर लोहिया फ्रिडम मुवमेंट आहलो इंडिया आनी तेणें ते जुलिया मिनेझीसाक सांगलें, आपूण रेस्ट घेवपा वयता म्हणून. आनी जुलिया मिनेझीसान ताका कन्विन्स करून हे असोळण्या तेच्या घरांक हाडलो. 9 June 1946 हिंगा पावले ते. आनी तेदुसून ते आमचे हिंगा फ्रिडम मुवमेंट आहले. तेमी तेका 10 जून हिंगा मिटींग घेवन 18 June 1946 आतां लोयान मैदान आहा, थिंग तेणें मिटिंगेक उलयलो, थिंग अरेस्ट जाल्लो. सो हो हिस्टोरिकल हे राम मनोहर लोहिया जुलिया मिनेझीसान हाडलो, तेका लागून हिंगा पावलो. बट जुलिया मिनेझीस आमी म्हणटा अनसंग हिरो. तेजें नांव खंय चडशें येना. आतां हे गोवोरमेंटान तेका हें करून तेका रिकग्नेशन आज पसून दिलें ना. सो आमी चीफ मिनिस्टरा मेळोन सांगतले. आमी चिफ्टन ऑलरेडी तेका सांगलां, पर्सनल मेळोन हिंगा हो दीस आसोलना गांवांक स्टेट लेवल सेलिब्रेट करपाचो स्टेट गोवोरमेंटान. गोमंतक टीव्ही खातीर भीमा पाटीला सयत ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही.